देव बरी सांज आवडेता कोकणी उलय लंडन फुलय आवाज रेडियो 99.8 एफएम साउथहॅम्प्टन यूके हाव ग्रेना प्रेरा सादर करता मानेस्त श्री मारियानो लुकास दिनेज ताचो गांव पालोलेम काणकोणा गोंया हाणें बरयलली एक कविता हे कवितेचे नाव जावन आसा सांज तर आयका ती ताची कविता सांज दोंपार जाली सुर्या परतलो कोर वता प्रकाश आमुरपिको जालो हळू हळू सुर्या दोर्यात देवलो शांत निळ्या मळबार चंद्रीम निर्शेलो शांत निळ्या मळबार चंद्रीम निर्शेलो झूम झूम तोंड झिमकुऱ्या वाऱ्यांत ओलेशे आपले शेळे आंग लिपयत वाऱ्या नेटान झाडां हालयत दलयत सांज येता काळोख काळोख करीत सांज येता काळोख काळोख करीत तिनसान जाली सुकणी गोटेरात गेली तिनसान जाली सुकणी गोटेरात गेली चोरवा गोरवा गोट्यात पावली काम सोल्ले कामदारा घरा गेली घरांत दिवे पेटले सांज जाली घरांत दिवे पेटले सांज जाली कावळे शाळा सुटली कावळे रोळले काव भुरग्यांनी खेळ सोडून घरा मारलो दाव शांत वातावरणात बोललो सगलो गाव आयमोरी वेळ इगोजेंत गाठ वाजली टाव हिरव्या शेतांत शाळा वारो सुटलो पोरसां शिपून शेतकार घरा आयलो खारवी दोर्यांत नुस्तें पागूंक लागलो बुट्टो अमुरको सुर्या पळोवन लोक दादुसलो बुट्टो अमुरको सुर्या पळोवन लोक दादुसलो सांजेची आयमोरी सगल्यांनी रोजार केलें घरांत आवय ताकतिकेन जेवण रांदूंक लागली थोड्यांनी बोलगांवाचेर आपली बसका मांडली आतां सांज जाली सुरू जाल्यो बोलगांवच्यो गजाली आतां सांज जाली सुरू जाल्यो बोलगांवच्यो गजाली देव बरें करूं बाय आरजी.